पावसाळो सुरू जाला आणि ताचेच वांगडा साबार दुयेंसांक येवकार मेळटा। हाचेर वेळार जतनाय घेतली ना जाल्यार मलेरिया, डेंग्यूचो प्रसार वाडपाक शकता। देखून वेळार पावलां उबारप खूब गरजेचें आसा। साबार दुयेंसांचेर प्रसार जावचो न्हय हे खातीर मडगांव नगरपालिकेन मडगांव बाजारांत फॉगिंग करून जतनायेचें एक पावल उबारपाक सुरवात केल्या। तशेंच लोकांनी लेगीत काळजी घेवप ही काळाची गरज जावन रावल्या। आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान हे विशीं चड म्हायती दिल्या, पळयात। आमी आसात ते मडगांव आसात आणि मडगांव हांगा सद्याक फॉगिंग जे आसा हें स्टार्ट केले कडेन आसा आनी हें करपाचें कारण म्हणलें जाल्यार हांगा कितें तरी जे मडगांवचें मार्केट आसा हितून खंय तरी कितल्या जाणांक मलेरिया डेंग्यू सारको हे पेशंट मेळ्ळे कडेन आसात आनी थंयच्यान कितें जाता तें उदक स्टॅग्नेट जावन उरता आनी थंय कितलोसो लोक जो आसा हो मार्केटां येता आनीक थंय मागीर अशें करून डिसीजीस जाता। म्हणटकीर हो इतल्यान मडगांवचे पुलीस स्टेशनार सुद्दां डेंग्यू जालो म्हूण आयकलां। म्हणटकीर ही खंय तरी हें जें फॉगिंग काम केले कडेन आसा फॉगिंगाचें हें खरें बरें काम आनी करूंकच जाय, पूण हें आतां केलें म्हूण जायना, हेजी मुखार चालू दवरपाक जाय। कित्याक आतां जो पावस येता वो 2 दीस पावस येयल्यार 8 दीस पावस येयना, म्हणटकीर हांगा खंय तरी उदक हें जाता, स्टॅग्नेट जाता आनी थंय मागीर मॉस्किटो ब्लिडींग जाता। म्हणून हेजेर प्रिकॉशन हें इम्पॉर्टंट आसा आनी प्रिकॉशन हें घेवपाक जाय आनी प्रिकॉशन घेता जाल्यार असले जे फॉगिंगा सारके जे हें आसात ते हाडून करूंक जाय, ना जाल्यार ही जळारां चड जातलीं आनीक लोकांक खुबशे लोकांक जे आसात हे डेंग्यू सारके, मलेरिया सारके, चिकनगुनिया सारके हे जे डिसीज आसात ही जातली। म्हणून एका हेल्थ डिपार्टमेंटान हेजेर प्रिकॉशन घेवन मडगांवची म्युनिसिपालिटी आसा हेणी बरें प्रिकॉशन घेतले कडेन आसा आनी तेणी जे मार्केटाक या पुलीस स्टेशनार म्हणात हे फॉगिंग स्टार्ट केले कडेन आसा हेज्या मनशाक जो चिकनगुनिया या मलेरियांतलो हे खंय तरी मातशें सेफ्टी उरतले आनी हेचे खातीर सगळ्यांनी अपील आसा की लोकांनी आपल्या दारां खंय उदक असलें जें आसा हें स्टॅग्नेट करून दवरचें आनी तेजेर ताबडतोब उपाय काडचो म्हणून मागला। मडगांव न्हू पळोवपाक गेले जाल्यार जायती इशू म्हणटाय तो डेंग्यू मलेरिया ह्या आतां ते आमच्यान सांगूंक जायना चिकनगुनिया म्हणून, कित्याक हे फॉगिंग करता तें बरें आहा पूण आतां नेचर आमचो सारको चेंज जाला। पावसूय पडटा, वतूय येता, परत पावस येता, वत येता। एक सिजन आसतालें जे रेन सारको पावस पडटालो, पूण आज फॉगिंग करून जायते लोकांक एडवांटेजूय आहा पूण हे बंदूय करपाक जायना। क्लिनिनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। आज पावस पडलो जाल्यार तितून मॉस्किटो ब्रिडींगूय चड जाता। म्युनिसिपालिटी तशेंच आयकल त्या प्रमाणे आनी आमी पळयले त्या प्रमाणे आमचे मारगांव पुलीस स्टेशनार जायते जाणांक डेंग्यू जाले म्हणून आयकूं येता, पूण हेजेर आमकां समजूं येता क्लिनिनेस म्युनिसिपालिटी सरावंडींग सगळें आसपाक जाय। तशेंच गार्डनाकूय जायते कडेन सॅच्युरेटेड वॉटर आहा, फ्लो म्हणटा तेन्ना हें तरी प्री मॉन्सून वर्काचें पयलीं केल्लें जाल्यार आज ही आमकां टेन्शन नासलें। हॉस्पिटलांय तशें जालो आहा, हॉस्पिटलाच्या सायडीनी जायते स्टॅग्नेंट वॉटर आसा। सो हिंगाय तेमी मेन म्हणटा तें फॉगिंग करपाक जाय। हें प्री मॉन्सून वर्क आसलें तें आतां केलें म्हूण जायना, पूण आतां करता जाल्यार तें 2-3 दिसांनी परत करपाकूच पडटलें, नाजाल्यार डेंग्यू आनी मलेरिया जायत रावतलें। आतां हॉस्पिटलां चोवपाक गेल्यार बेड अवेलेबल नाय, सो मागीर लोकांक घरां तरी न्हिदायले आनी घरां तरी मेडिकल फॅसिलिटीज जाल जाल्यार घरां जी आहाय तेमकांय सगळें जातलें आनी हॉस्पिटलां सगळीं चड लोक येतलो, थिंगा तेमच्यांनी अरेंजमेंट सारकी करपाक जायना। सो हेका लागून एमी आतां फॉगिंग आहा तें परत आख्या एरियाक परत करपाक जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।